दिवचल्ले एका वासराक लंपी दुयेस जाल्ल्याचे उक्ताडार आयले। लंपी हे एक कातीचे दुयेस। शिकेरी गोशाळेत वासराचेर उपचार चालू आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण वासरू आयडीसी दिवचले एका नाल्यात सापडिल्ले। ताका उपचारा खातीर गोशाळेत व्हेले। हेरांत हो व्हायरस पातळूंक जायना म्हण ताका वेगळे सुवातेर दवरला। जर तुमची गोरवां जाम पडटा अशें दिसता जाल्यार बेगोबेग आमकां कळीत करात, नगराध्यक्षान शेतकारांक सुचोवणी केल्या। लंपी हो गोरवांक रोग जाता, म्हणजे कातीचो रोग तो। आणि कालूच कितें जालें, इंडस्ट्रीन आमकां एक वासरू लंपी जाल्ल्याचें कळ्ळें। म्हणून आमचो नगरसेवक आसा गुंजन कोरगांवकार, तांणी म्हाका फोन केलो। मागीर हांवें सोमते गोशाळेक सांगून रोखडीच गोशाळेची गाडी येवन आमी तांकां घेवन गेल्या। हांवें आमचो जो डॉक्टर केणी आसा ताकाय फोन करून सांगला की लंपीचे हांगा एक मेळ्ळा म्हणून म्हाका तेणी सांगला हांगासरल्या मेडिकल आमचो जो आसा हें ताका वचून मेळ आनी ताका सांग म्हणून सांगला, आनी तेजेर आमी कितें उपाय करतले। वेटरनरी डॉक्टर जो आसा ताका आतां रोखडोच हांव आतां हें करता। एकूच मेळ्ळा सद्या एकूच वासरू मेळ्ळा, आनी अजून एखादें जावंक शकता। हें ना, पूण आमी उपाय करूंक जाय, पळोवंक जाय। आनी हांव शेतकाऱ्याकूय विनंती करता, जर अशें गोरू जाम पडटा बी अशें कितें आसात जाल्यार आमकां निदर्शनाक हाडून दियात, एक तर गोशाळेन धाडुया नाजाल्यार आमच्या डॉक्टरांक आफोवन सांगुया। काल डिचोली शहरान अशी एक सकाळची घटना घडला की एक जे वासरू वासरू म्हाका एक फोन येयलो आमचे स्थायीक जे रहिवासी आसा उदय डिचोलकर यांच्याकडून की एक वासरू आमचो जो नाला आसा आयडीसींतल्यान जो मुस्लीम वाड्याक कनेक्ट जावन न्हंयक कनेक्ट जाता ते थंयसर एक वासरू पडलेले आसा। आनी ते खंय हांवें ताका फोनार विचारलें की मेला काय म्हणून, पण मरोंक ना, जिते आहा की ते कानाचे मुवमेंट करता, दोळे मुवमेंट करता आनी बरें शेपडी हालयता। तो मरोंक ना म्हणटकूच मेला जाल्यार आमकां मुन्सिपाल्टीच्यान ते हें करून तेजी वेवस्था करपाक जाय प्लांटार। तशें ना म्हणटकूच हांवें कितें केलें, आमचो जो मुन्सिपाल्टीची गोरक्षा कमिटी आहा त्याचो जो चेअरमॅन आमचो नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष आसा विजय कुमार नाटेकर हेंचे कडेन संपर्क साधलो। तेंचे कडल्यान तेंच्यांनी म्हाका एक कॉन्टेक्ट करून दिलो शिकेरी गोशाळा हेंचे कडेन, आनी नाटेकर बाबानूच संपर्क साधून आमकां कॉन्टेक्ट करून ती शिकेरी गोशाळेची जी गाडी आसा तेज्या अंतर्गत तो जो ड्रायव्हर एकटो आसा तो तेजेर अधिकारी आसा तेंच्यांनी त्वरीत हांगासर पारायण करून जी ती वासरू असलें ताका जिवनदान दिवपाचे यशस्वी प्रयत्न केल्लो आसा। जेन्ना आमी ते वासरूक पळयलें आनी तेंचे कडेन जेन्ना हांवें वार्तालाप केले तेन्ना अशें कळोन येयलें की लम्सी म्हणून एक जो रोग आसा गाय जनावरां मदीं, म्हणजे खास करून गोरवां मदीं लंपी तो प्रसार जाल्लो आसा। आनी काल जी लंपी म्हणून ते वासरू मेळ्ळा तेज्या अंतर्गत कितें जाल्लेलें ताका की हांगासर तेजी मान आसा पळय ताका फोड येयलेले आसा, आनी फोड येयलेल्या कारणान ते ताका हांगा जे ती खाता पळय आहार घेता ताका सुद्दां ताका खूब प्रॉब्लम जाता, आनी तेजे करून ते पोटान तेजे कांयच वचना कारणान तेजें मरण जाता। सो अशें करून ताका आमी एक मेडिक्लेम अशी मेळिल्ली आसा, त्वरीत तेंच्यांनी येवन ते वासरू गोशाळेन रवानगी केलेली आसा। आनी मेळ्ळ्या म्हायती प्रमाणे जी गोशाळेक खंय 5,000 अशी गोरवां आसा, सो तेंचे कडल्यान ताका अलिप्त म्हणजे सेपरेट दवरलेले आसा, कित्याक तो इजिली ट्रान्समीट जाता खंय। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।